हेलो एवरीबडी, वेलकम बैक टू बॉकमास किचन. आज हम एक ऑथेंटिक जीएसपी ब्रेकफास्ट रेसिपी करतो त्याची. इट्स कॉल्ड एज बन्स नाव. ओके, मँगलोर बन्स. बन्स म्हळे फाय तोडचे आज पीठ करचे. ओके ओके, बन्स मला फाय थोडं. वय वय ते फर्मेंटेशन दवरका जात ಸ್ವಲ್ಪ वेळ फर्मेंटेशन म्हणून सांगू जाय ना. बट रात्री दवरून सकाळी करता ताका एक 7-8 घंटे दिव का ती. आम्ही हे घरचे बन्स हॉटलावर करना त्याची काही चेंजेस. ओके, ऑलराइट. सो आता इंग्रेडिएंट्स कसं जाय बघ. इंग्रेडियंट्स मीठ, मैदा, साखर आणि ताक अंश ताक. ओके, अंदाजार घालचे. तू आता मेजर कोण दवरी कितलं धरत म्हणून पळय आम्ही कडे ताकाक. अंदाज आता आणि काही घालता कडे आमकां कितलं लागले म्हणून कळत वरलेलं. इतले आम्ही दवरून घेतला म्हणून लेखूया हे नका असं. हे इतले कितले मीठ म्हणून पळे. दॅट इज अबाउट 275 grams. वय म्हणजे 1 किलो लागेल सम गेलाय. हे मी गेला इथं असं अंत कालो का हवे. आता मी सोडा पीठ घाल का अंत मीठ घालून घेऊ का. ते सुई आणि वैर आहेत ताक घालताना आमशी ताक म्हणते ते कसं हात म्हणते सोडियम कार्बोनेट बाय कसं म्हणते सोडियम हा ते घाली कुठलं ते रिॲक्शन करता त्यात ना मी हे कर का सुरू मीठ घालले. हा मी गेलं अंदाजार घालता ते 1 किलो पीठ टाक ते धरत की नाही आम्ही गेलं ताकाक म्हणून गोत ना तुम्ही अशी पळून पळून शिकाते. मीठ पळून घातल्यारी बन्स लायक जायना. हे मीठ पुरं आम्ही थोडे करचे बन्स मस्त करना ते कडेरी साखर घालची. चढती घाल का साखर ताक आमशी देखून चढती साखर घाल का. बन्स कितले गोड खाता पड तुम्ही तशी घाल का. हा अंदाजार घालता तू कितले म्हणून पडे. Okay, आता बपमाला अंदाज एक विल जस्ट गिव इट अ शॉट, विल जस्ट मेजर इट. ओके, सो आता 65 grams शुगर असं. शुगर असं कडेरी. आता मी बेकिंग सोडा म्हणता ती त्या वेळी तशीची हाजीवर घालून दाखयता हांव तुमकां कितले म्हणून. आयदना डायरेक्ट घाल ना चिके चढते घाल का ते म्हळ्यार फुगून येऊ का न्हू त्या फाई इतलें पुरो आमकां जालें. तें आतां हिंग दवरया. आतां कशें करता म्हळ्यार हें फुगी न्हय फुगी खातीर आमी आमची ताक दाट वरलेलं यूज करचे. ते उडोवच्या ना बन्स करच्या लायक जाता आनी आमी केळीं घालना तें घालच्या देखून आमी केळीं घालच्या म्हूण ना. हें आमश सुका आनी दाट सुका तितल्यान तांचो टेस्ट. साखर आनी मीठ न्हय आनी हें घालचें तेंचे तुगेलें हय. हें घाल कुडलें हें ताक घालचें दाट ताक आसा आमशें असं. तू दोडना घालून पळयत जाल्यार पळय कितले आमशे आसा म्हणून. समा आमशे आसा ताका साखर चड कशें करचें बाबा दाट ताक. तें दवरलें जाता. दवर न्हू एक ताक दाट करून मेणे घालतना जाल्यार घरकडे वरलेलं ताका करचें आमी केन्नाय. पळय आतां फेण येऊ न्हू तें रिएक्ट करता सोडा आनी साखर. शुगर म्हळ्यार एक नमन्यांचे आमसण येत न्हू फुलच्याक ते 2 वटू जाता सम फुलता. सुरनळे का मेशीन करचे ते देखून सोडा पळय तुमी मुश्टे पळयला हाजे कॉम्बिनेशन ताक कितलें घालता ते आमी म्हणून. एदी साखरेन तूं सोडा पिठी थोडी घाल्यार पोळ लायक हें येता. हें तुमी आतां खावची बन्साचे गोडसाण आसा की म्हूण पळोवका. आता सकाळी गोत कसं ताक दाट ताक कशें करचें म्हूण सांग. ताक कशी करता म्हूण ना घरकडे ताक आसता तुका सकाळांक तें गोत तशील विशय. मज्जिगे म्हळ्यार पुराय जनांक गोत आसा ताक म्हळ्यार तशींची पुराय जनांक गोत आसा. ते देखून मज्जिगे म्हळ्यार जाता तांकां. खंयचे मार्केटात देखून हाडून मज्जिगे घालता ना मार्केटांत दाटा म्हळ्यार चांग एक दही घाली येता. तू कशें करचें दाट ताक ताक कशें करचें म्हळ्यार दुधाक ताक मेणे घालचें म्हणून आसा. ओवरनायट दवरून हिरदूस घंटुचें घंटून लोणी काडची आंगास पड. काली दुधाक साय वटकोन गेली काली मेणे घाला आज घंटीला घंटून लोणी काडल्यार हे वरलेलं ताक. ताक म्हणजे दूध मेणे ताक घाल का आमसाणी तदनंतर हे घंटून जातरी लोणी वतरी हें ताक. आतां वयलें ताक पातळ आसा हगूर हगूर ते वयली रबल्यार उदक काणू मुळाचें ताक घाल का. हय हें ताक. आतां आमी हें गोड तोंडार घालून पळोव का. आमकां बन्स कितलें गोड जावं का तितलें गोड जावं का हें आमसाण पुरा वचूं का. पळय मी ते गोडा बन्स केल्या वरी जाता पळय वय की ते देखून पीठ घालता चिकेची
चॅपी जावच्या प्रमाण हांव आनी 2 चमचे घालता समजल्यारीची आनी थोडं पीठ घालता आनी जाता म्हणून वेळ केलेलं पीठ दी हा घालता बसा खिरयता वता इथे पळोवन घेवे मैदा भयंकर अंटू ताका कितलं पीठ घाल्यार धरता आसता ते देखून सुरवेका पीठ उणें शिलता न करून वचानच कितलं धरता म्हणून सांगून जायना त्या ताकाक तेता जितल्या सांगता ताणें आमी सांगचे जायना अमकितलं ताकाक अमकितलं पीठ म्हण हें अशें करून कळका आनी चिके घट्टी जावका एक तें वापस वापस सोडता लाटूच चिके कश्ट काय तें कळता तें आमकां जाल्यार कश्ट जाल्यार तेलां घाली कुळ सामान जाता घे आतां गट्टी जालें बेकरीन तूं ब्रेडा पीठ करता पळय तशी अशी करून गट्टी करून कडेरी तें काडचें के आयदन नाका घाल नाका पुरोस पळय आमी अंदाजार केल्यार समज ताका ताका पीठ असं हें सकयल अशें करून घेवन पळय एक पद खावन ते टेस्ट कर आमगेले जिब्बे जाय जाल्यार तितलें गोडसाण आसा की पळय नातल्यार हे स्टेजार आमी घाली येता आनी घालूंक जायना समज पळय त्या फ्राय कशी ती चेंज जाता टेस्ट चेंज जायना आनी खंय घालया म्हूण दिसता हांव घालता साखर फ्राय जाता चॅप्पी जावचें न्हय अशें करून गोड जावका ते देखून तूं वेळ केलेले साखरेचे डब्बल जावका म्हणून लेखलें जालें आतां वेळ केला न्हय 63 की म्हणून आतां अशें करचें जालें म्हळ्यार पीठ काडून जालें ताका आनी खंय आमी हें दिवचें आसा मोव करच्याक पेट्ट दिवचें आसा ती पेट्ट दिवचें म्हळ्यार सांगता हें समज करगो जाय जाल्यार अशें करून ताक फापून घेवं येता करगुचोयच्याक ताका संपलें गे पळय चिक्की एक ड्रॉप पडलेलें कशी पिचकी जालें पळोवपास तशी मस्त घालूनच जा पक्कने जाय जाल्यार हात बुडोवन थोडे लावका विना घालूनच जाय रोखोवन आनी इतलें पीठ दवरका आनी इतलें साखर घालका तशें जाता तें आतां सकट समज अशें करून मारका एक 7-8 पण मारल्यार पीठ सकड एका एक मेळटून जाता मोव जाता ते देखून मारता पुरो आतां साखर पीठ हें सकड सोडा पुरो वटो जालें थंड जावन पीठ जालें नवें तें पीठ इतलें गट्टी जावका पळय एक पाय सकण आनी काय वापस उदक जाता चिकेची तेन्ना हांगा आमी पीठ घालून सम करून घेवका जाता चिके उदक सोडता तें पाय सकण जाता हॉटलांक कुठले करता ते घरा देखून तांणी केळीं घालतात केळीं घाल्यार त्याल पिता आमी घर कडेन ताक घालतात तितलेंच डिफरन्स ओके सो आतां कितलो वेळ रात्री दाखून सकण तें दवरचें मिनिमम रात्री दाखून सकण तें दवरचें सकाळी काडल्यार सांजे हें करूं येता आमी तोळी येता रात्री केल्यार सकण तोळी येता रात्री उठावन तोळका म्हणना सकाळी ब्रेकफास्टा खातीर आमी अशें करचें केन्ना तूं ब्रेकफास्ट करता कितें पीठ सुमार दीस व्हरता फ्रिजान दवरलें जाय जाल्यार तोळून दवरल्यार व्हरता अशीं दवरल्यार व्हरता तूं पुरसतीर करूं येता ते देखून आतां दवरतना कशें दवरका म्हळ्यार पीठ घालता एक चाबून बसता अशें करून न्हू अशें कापून घेवका तेन्ना पांय तुका निकळाचें लायक जाता एक चाबून बसता अशें घालचें आनी हें हांतू दवरचें अशें करून फायक फाय आपल्याक जालें न्ही आनी हें सोडचें हें आमकां फाय लावचें जावका पीठ लातीतना हांगा जालें पळय आतां हांगा दवरून हांव न्हिदोवचें वता ओके ऑलराइट सो आतां अशी भायरी दवरचें फ्रिजा भितर दवरचें न्ही भायरी दवरचें ओके हाय बापा गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग इट्स अबाउट 7:40 in the morning right now. आम्ही बन्स करतात आता बन्स करचे हॉटला नमुन्यार केळीं घाल नाही आमगे घरची नमुन्यार ताक घालून ते आम्ही रात्री काल 9 गंटल्या इतल्याक कालोन दवरला आम्ही न्हिदोच फूड काडले जाल्यार घंटी म्हणून ना सगळे रात्री दवरचे पीठ कालोन सकाळी उठायचं ना आम्ही आमकां जाय जालेले कापी टायमार केले जाल्यार तशी हे गांवची बन्स म्हळ्यार आम्ही
जीएसपी स्पेशल म्हण ना गांवा पुरा आमी बायल मनशाना ताका ना करचे ते देखून हॉटलाची तुमी विसरून हें पळोवका अशी दायत म्हणून जाल्यार हें करूं येता तें शिकून तें करूं येता तेच देखून आनी तुमी आमगेले रेसिपी दिता ती ओके आमी कसं म्हळ्यार पळय हें पीठ काल आमी दवरलेलें शिराबलान तें पीठ घालून दवरलेलें भयंकर अंटू हांव दाखयता तुमकां पळय अशें करून घेवन हें ब्रश केलें गुळयो येता ना जाल्यार चिके अंटू तांकां श्रिंक जाता लाटील तशी म्हाका येता तसं पीठ आमी तें सम करून बंस करचें तें देखून अशें करून घेवका ताका कोपास गट्टी जालेले कडेन सकड मोव करून घेवका आमी तें वाऱ्याक चिके चिके वाऱ्याक धांकून दवरल्यारची बायल कवर चिकेची दाट जाता तो कवर अशें करून केल्यार समजता तें करून घेवका कडेन हांगा पीठ लावच्याक पयल्यान लावन नंतर ते गंटू लाट्टू जायना अशें करून येदें पीठ दवरून घेवका ही लाट्टूण न्हय हाका लाटमणे हाका लाट्टूण म्हणटा ती गोत्तस तुमकां जाल्यार आत्तां चेडू आमचे कोळका म्हणून सांगता ओके आणि हे हातून घालतात हें लाट्टून घालचें हाका हांगा दवरता ओके आता कसं ना आतां आमी हें मोव करुया वापस चिरडून करून जालें आतां हाका म्हणटा लोळी म्हणून लोळी करका लोळी करून तरी गुळी करका गुळी लाटून जात तरी बन्स तळका लोळी इज द लॉंग वन गोळी मला सान हां बन्स हें 3-4 स्टेज एक स्टेज जाला कालोचे आतां आमी गुळी करता ती फर्स्ट लोळी आमी घरकडची की सान सायज धरता ती हडहड हांगा गेल्यावर करना ती अशें करून लावन दवरून घेया ती तेन्ना लाटल्यार म्हाका येना मैद ना ते मैद्याक अंट चड आसा गांवगेर पिठाक तितलो अंट ना आमी घरकडची की सान करचे वरला सांजे जाल्यार करूं येता सकाळी करून पुरो कैत करका म्हणना पीठ 2 दिसा वायट जायना 2 दिवस दवरायचा फ्रिजान जाल्यार अशी जाल्यार सांजे तें वायट जायना अशें पीठ लावन दवरून घेवका तेन्ना हें जायना अंटून बेसना एका एक लायक करून मरगसून घेवका आमचे गेल्यार मरगसून घेवचे म्हळ्यार समान चिरडून मोव करून घेवचे ते देखून मरगशील तितलेंच सांग आतां हांव लाट्टीता अशें करून चिके पुरी वरीची जाल्यार पुरी पातळ लाटोवका तें चिके दाट लाटोवका ते म्हळ्यार आवळ येता वापस श्रिंकेज आसता का ते देखून आमी कॅर करूनच लाटीता वचूका चिक्के पातळ लाटल्यार ते वापस म्हाका येता दाट जाता ओके इलास्टिसिटी मस्त इलास्टिसिटी मध्ये करेक्ट हे साना बंद सांगलें व्हड जाय जाल्यार कोर येता जाल्यार म्हाका सान प्रिती हॉटलावर न्ही घरची वरी जावका म्हणून एक आसता न्ही let's see this is एक मिनिट रुको मांगा दवरता I'll just show you the thickness okay so this is like what about 2 mm 2 की 3 mm शेपलेस जाला म्हूण लेखू नाका ती ताजे शेपलेस जाल्यार कांय व्हडना ताकाच अंदाज आसा तर परफेक्ट राउंड येऊ का म्हणून काय ना ना हय आता जीर आणि सगळं करतो ना जीर आनी घाली जाय जाल्यार आमी कोर येईल तशी करता असावं हांव नव्या वचन आमगे हांव मस्त वर्स दाखून करता तें म्हाका लायक जाता आमी घरकडे शिकिली ती हॉटला वचून पळयली आतां हॉटलाची तांगे एक्सपेरिमेंटार नव नव म्हणून करता ती कसं नव कॅलरीची मैद आनी केण घालता ती आमी मैद आनी ताक घालतात तितलेच ओके सो आता we've used some fresh coconut oil and नवे काय घेतलाची just heating it up okay on the lower flame so आता बापा मान ह्या करचे भितरी I think even the oil will be ready and we can immediately start to fry it नव कायल म्हळ्यार घाशिलेली पुटी कायली तो पुटा तेल घाला नव्याची आमी कोकोनट ऑयल तळचे ऑयल होऊन जाल्यार अशी समावून तेला तळका इथे समाची निवल तेला घाल्यार पिट्टा okay the oil is smoking आताच पड अशी स्मोक आणि सगळं तसं जाल्यार this is around the right temperature so घाली immediately fry
The oil was hot and everything was perfect. So yatte pade ya like put pool ayla. Okay, jal now वापस कट तोड़ लो. तोडणाले Wow. पदರದ ಹೆಂಗಲೆ बन्स मऊ मऊ बन्स अश्विन खाऊन दाखयतलं तर हे आम्ही मस्त वर्ष दाखवून गर्वन दाखवचे बन्स हॉटलाच्यान ते इम्प्रूव्ह करून केळे निघाला तांकां तितलं ताक आनी मेळता की ना की गोतना त्या देखून गोड घालून हें करता म्हणटा ते हांव करना करनी त्या देखून हे तुम्ही शिकूय का शिकून येत म्हणून जाल्यार इकडे ते विंगड जनांक कशी पडून कोरी येता ते शिकच्याक लायक तुमकां घरकडे ताक आसता वेस्ट जाता ते ताक ताचे बदलाक बन्स करून खावे येता मऊ बन्स लायक जाता तितलेंच हांव सांगचें आनी तूं कसो म्हळ्यार तळतना समगोत तशिल्यान तळल्यार हलकें हळदुवें थोडी येता म्हाका आमगे तें कोणें विंगड मिगल पुतान ताकद तशें तें तळून दिलां जाल्यार खावच्या रुची आसा पण आनी तुमकां हळदुवो दिसता जाल्यार तुमी कोणें गोत तशिल्यान तळका त्या समज तापून आसलें जाल्यार तांचो मुख्य आनी उजो सान करूनच उजो तशी चिके व्हड असो का उंडाळे मागीर आमी तळून सूर करता तेला सुलभ खाण रात्री करचें सकाळीं खावचें आनी दवरल्यार तुमी करड्यां घालून मस्त जाल्लें म्हण लेकल्यारेची 2-3 दीस वायट जायना करड्यां दांकून फ्रिजांत दवरका म्हणना करड्यां घालून दांकून दवरल्यार 2-3 दीस खावयता चड जाल्यार म्हण नातले सगळे सकाळ दाखोवन सांज तेजेर डोळ्यान केल्यार जीव येता आजोड लावचा कसं असतो मग हाका लावच्याक आमी कसं करतात म्हळ्यार हांव करना आमी हे दवळताय लायनी हांव हे कडेन गेलें दाळीताय दिलेलें दाळीताय दिवन खावच्या लायक जाता आतां मिगल पूत सांगता चटणी दिता खंय सांबार दिता खंय हॉटलांत आनी त्या सकट तुमी पळोवन ट्राय करात ओके एका अशी खाया ती कांय जायना अशी खावचा कितें अशी खावच्या काय रुची जाता ऑलराइट सो I will taste this. I will taste one bite and tell you, let you know what it tastes like. But it's like fluffy inside also. This is what it looks like fluffy जावनु like कोण तोड नाही ला. Taste. Okay, so it's tasting very nice. I think you guys can try this for a breakfast recipe. So thank you for watching the video. I will see you in the next one. See you.